ॐ अज्ञानतिमिरान्धस्य ज्ञानाञ्जनशलाकया चक्षुरुन्मिलितं येन तस्मै श्रीगुरुवे नमः। नमो विष्णुपदाय कृष्णप्रेष्ठाय भूतले श्रीमते भक्तिवेदान्त स्वामिनिति नामिने। नमस्ते सरस्वती देवे गौरवाणी प्रचारिणे निर्विशेष शून्यवादी पाश्चात्य देशतारिणे। जय श्री कृष्ण चैतन्य प्रभु नित्यानंद श्री अद्वैत गदाधर शिवासदि गौर भक्त वृंद। हरे कृष्णा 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 हरे हरे, हरे राम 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 हरे हरे। हरे कृष्णा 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 हरे हरे, हरे राम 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 हरे हरे। हरे कृष्णा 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 हरे हरे, हरे राम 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 हरे हरे। हरे कृष्ण सगळ्यांका आज हार्दिक स्वागत असा। हे भगवत प्रवाहाचे सेशन अंतो आणि मुरलीधर चरण प्रभू आणि माताजी का मस्त मस्त धन्यवाद म्हाका एक अपॉर्च्युनिटी दिली खातीर की आज आमी 11th कॅन्टो हाजे सेकंड चॅप्टरा बद्दल आमी डिस्कस करया। 9 ग्लोरियस क्वेश्चन्स, हे 9 क्वेश्चन कसले कोण निमगिलेले ताजे आन्सर कसले म्हण आज आमी डिस्कस करया। ते दोन पार्टांत आमी करता ती आज आणि मंडेक। ते हे चॅप्टर बेगीन कॉम्प्लिकेटेड असा, जाल तितले ताका सिम्प्लिफाय करून हांव सांगचे प्रयत्न करता की आमगेले हे भाग्य असा की भागवतमाचे 11th कॅन्टो अगदी एक महत्वाचे चॅप्टर। एक 11th कॅन्टोचे सेकंड चॅप्टर ताजे बद्दल आम्ही डिस्कस करता सती की कशी लास्ट चॅप्टरांत आम्ही ऐकल्या की कशी सांबा वचून महान ऋषिकांनी अपमान करता ताजी मिती ताका एक मस्त व्हड एक शाप मेळता, एक यदू डायनास्टीक एक व्हड यदू वंशाक एक व्हड शाप मेळता। ते शापान वासुदेवाक कृष्णा ल्हान वासुदेवाक मस्त दुःख जाता आणि भय दिसता। तर भ्रमित जावन आता की इतलो व्हड शाप मेळ्ळे आता कसं करचे म्हणून। आता वासुदेवा बद्दल आम्ही ऐकले रे, वासुदेवानी देवकी तांणी कितले की हजारो वर्ष, हे भूमीचे 1000 वर्ष नाही, हे स्वर्गाचे हजारो वर्ष तांणी तितलं तपस्या कितले की लाखो लाखो वर्ष जाता। 1000 वर्ष स्वर्गाचे 1000 वर्ष म्हळे हांगा भूमीन इतले वर्ष तांणी कठीण तपश्चर्या करून तांणी देवाक कृष्णाक परम पुरुषोत्तम देव श्री कृष्णाक आपल्या पूत जावका म्हण तांणी प्रार्थना करून ताजे बद्दल तांणी तपस्या केलो होता। तांगेल मागशी जन्म आशिल्ले सुतप आणि प्रश्नी। वासुदेव आणि देवकी सुतप, वासुदेव देव सुतप म्हण तांगेल नाव आशिल्ले, देवकी प्रश्नी आशिल्ली। त्यांनी दोघं लोक इतलं वर्ष तपस्या करून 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 फायनली तांका कृष्ण देवची स्वतः तांगेल पुत्र जावन येता। मुखार वचून वासुदेवाका मस्त दुःख जाता, अरे हे कसं केलं हांवें देवाक स्वतः हांगा हे पृथ्वीचेर हाडयले। एक्चुअली हांव देवाले वच कशिल्ले, देवाल धामाक हांव वच कशिल्ले म्हण अशी तांकां दिसता। तें प्रभुपाद स्वामी सांगता ती आमका देवाक आमगे लेवला हाडका नवे आमगेले पृथ्वीन तू आम्ही आशिल कडेन आमगे लोकांत आम्ही हाडका म्हण असले रे। मस्त काळ आता देवकी आणि वासुदेवान केले वरी मस्त तपस्या करका पडता, मस्त कठीण ते कोणाक प्रत्येक ते साध्य ना, भयंकर तपस्या करका पडता। जाल्यार आम्ही देवाल धामा वचका जाल्यार इतलं काही कष्ट ना। देव कोण हो म्हण देवा अर्थ करून घेवचे, देवाल सांगती बरे संबंध स्थापन करून घेवचे आणि देवाक प्रेम करचे शिकचे जाल्यार आम्ही भगवत धामा वता ती। पूण त्यक्त्वा देहम पुनर्जन्म नैति मामेति सोर्जुन, परत परत जन्म घेवका पडना, सीधा देवाल धामांक वच्चा येता म्हणून प्रभुपाद स्वामी स्ट्रेस करतात। आणि तांणी सांगता ती चैतन्य महाप्रभून हाजे खातीर व्यवस्था केल्या भगवत धामा वच्चे खातीर। अट्टू लोकांक तांणी एक वरदान दिल्या
हे वरदान कशी एक फ्री जाऊन वरदान दिलं, कोणे बी घेवेत, हाक काही पैसे लागना, हाक काही त्रास लागना, हाक काही मस्त हे तपस्सीर करता म्हण लागना. प्रत्येक लेख हे दिल्या कशी भगवद्धामा वच्ची म्हण कशी एक सरळ रूप एक मार्ग दिन दिल्या. हरे कृष्ण महामंत्र सांगून, हरे कृष्णा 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 हरे हरे, हरे राम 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 हरे हरे. हरे कृष्ण महामंत्र सांगून एक इतलं सरळ मार्ग की, आणि हे इतले इफेक्टिव्ह असा, कितलं सरळ असती तितले इफेक्टिव्ह असा. हे कलियुगान तू आम्ही मस्त मस्त ओढ तपस्या करचे, ऑस्टेरिटी करचे, इतलं काय ससार ना झालं. हे देवाक आम्ही कसं करचे, देवाक कशी प्रीत करचे म्हण शिकून घेवचे, आणि देवाल सेवेन तू केन्ना देवाल सेवेन तू उरचे. रूप गोस्वामी भक्ती रसामृत सिंग म्हणून सांगतात ते, सेवोन्मुखे ही जीवादव स्वयं एव स्फुरत्यदा. फक्त देवाल सेवेन तू आम्ही देवाल सेवेन तू प्रीतीन आम्ही भाग घेऊन आम्ही देवाल धामाक वचेतो म्हणताना सांगितलं असं. कशी आम्ही देवाल नाव घेऊन देवाल हगूर हगूर देवाले संबंध आमगे पहिलेच ते संबंध आशिल्ले वापस स्थापन करून, आणि तशी आम्ही आमगे जीवन परिपूर्ण करून येतो. आणि हे अवकाश प्रत्येकले ना घेवका म्हणून प्रभुपाद स्वामीना सांगता सर. हंग आम्ही पळव येतो वासुदेव आणि देवकी त्यांनी कृष्णाक एक पूत जाव का म्हण कृष्णाक हांगा तानी पृथ्वीचेर आपयले तानी हे करणं म्हणून. जाल्यार आम्ही लेखून घेऊ का तानी वासुदेव आणि देवकी तानी एक साधारण मनुष्य नाही, तानी एक शुद्ध भक्त. तानी थंय बी देवाल धामांत बी तानी देवाले आस बापूस जावन तानी सेव करता ती. हा एक शुद्ध स्थितीर एक अगदी श्रेष्ठ हांतू तानी असता ती. त्याच खातीर तांणे एक साधारण व्यक्त म्हणून घेवचे ना, जाल्यार हांगा देवाल एक योग माया शक्ती ना, तांकां एक असल एक इच्छा आयले म्हणून हांगा सांगिल्लो आसा. तेन्ना वासुदेवाक केन्ना अशी भ्रमित जाता की यो देवा हांव कशी देवाक हांगा पयले इतलो व्हड तपस्या केल्या, जाल्यार आतां म्हाका देवाले वच्ची कशी, देवाले मोक्ष कशी पावो, मुक्ती कशी पावो म्हण. कसले म्हळ्यार हांव देवाक ऑलरेडी तपस्या कर न्हू, मेगेल हांतून पुरा शक्ती वापर न्हू देवाक हांगा आपोवन घेतल्या. आतां न्ही देवाले म्हाका मोक्ष दी म्हण सांग तितले मेगेले हे अधिकार उरलो ना म्हण कसं करचें. तेन्ना प्रभुपाद स्वामी हांगा सांगता ती की व्यासदेव हांगा वसुदेव हांगा शुद्ध भक्ताले संगतीक तांणी तांगेलो आश्रय घेता ती म्हणून. आता आमकां प्रभुपाद स्वामी सांगता ती आम्ही देवाक पावच असले रे नावे देवाक केन्ना हे करचे असले रे आम्ही डायरेक्टली देवा पावचे जायना. आमकां मध्यंतर कोणे उरका पडटा. कोण म्हणता एक शुद्ध भक्त, एक गुरुले आश्रय आमकां मस्त इम्पॉर्टंट आसा. कशी आता सीधा आम्ही गुरुले आश्रय नाशी सीधा आम्ही देवाले गे हे केले रे कसं जाता. आमकां आम्ही इतली शुद्ध ना ती डायरेक्टली देवाले पावच्या. त्याच खातीर आम्ही शुद्ध भक्ताले सेव करणं, तांगेले एक नम्र जावन तांगेल संगतीक देवाले सेवेन तो एंगेज जावन हे आम्ही देवाक वर्शिप करता म्हणून सांगिल्लें आसा. कसले म्हळे रे कसले आम्ही शुद्ध भक्ताल संग घेवका म्हळे रे कृष्ण केन्ना शुद्ध भक्ताले हृदयांत उरता, आणि शुद्ध भक्ताल हृदयांत केन्ना देव उरता. भागवतामध्ये एक सुंदर श्लोक असा, साधवो हृदयं मह्यं साधूनां हृदयं त्वहं मदन्यत्ते न जानन्ति नाहं तेभ्यो मनागपि. देव सांगता की शुद्ध भक्त केन्ना मेगेल हृदयांत आसा, आणि हांव तांगेल हृदयांत आसा, हांव शुद्ध भक्ताल हृदयांत आसा. मेगेल शिवे शुद्ध भक्ताक काही गोतना, आणि ते भक्ताल शिवे म्हाका कोणी गोतना. म्हण देव इतलं प्रेमान सांगता, इतला विश्वास दाखयता शुद्ध भक्ताल वयर. मेगेल हृदयांत शुद्ध भक्त आसा, आणि शुद्ध भक्ताल हृदयांत हांव आसा, आणि मेगेल शिवे त्या भक्ताक आनी कोणेय गोतना ती, आणि त्या भक्ताल शिवे म्हाका कोणेय गोतना अशी देव सांगता. तेच खातीर
प्रत्येकल्याना भक्ती करताना पहिले एक गुरुले आश्रय घेवका केन्ना आमी एक शुद्ध भक्ताक गुरु जावन स्वीकार करता ती आणि ते शुद्ध भक्ताक केन्ना प्रसन्न करता ती हे डायरेक्टली त्यांनी ते कृष्णाक अर्पण करता ते आणि कृष्ण प्रसन्न जाता देव प्रसन्न जाता म्हणून जाल्यार हे हो भक्त कोण उरता हो एक देवाले वैष्णव भक्त उरका देवाल भक्त उरका आणि देवाले सेवेन तू सतत एंगेज जावका आणि मेन मुख्य म्हळ्यार हो परंपरेन ते आयिल्लो उरता खंय बी एक उठून आता आपूण एक गुरु जाला तुम्ही आता मागेल शिष्य जाया हांव तुमकां मार्ग दाखयता मोक्षाचे म्हणून दाखयले जायना तो परंपरेन तागेल गुरु अशी आमी भगवत गीतान ते सांगल्या परंपरा सिस्टम तशी देवालच्यान सूर जाता कृष्णाच्यान सूर जाता हे परंपरेन तू ताणें येवका म्हणून तेच खातीर प्रभुपाद स्वामीनी इतलं व्हड मंदिर तांणी देवळ बांधले तितले नाही तांणी कसं केले इनिशिएशन दीक्षा सिस्टम तांणी हाडले हांगा प्रत्येक मनशाक प्रत्येक व्यक्तीक भक्ती करचे अवकाश उरता एक गुरु स्वीकार करचे अवकाश उरता तांणी कोणाले जाती कोणाले पंथ नवे तांगेल धर्म नवे तांगेल राष्ट्रीयते कसले म्हण तांगेल ताजे बद्दल तांणी तांकां डिस्क्रिमिनेट करनाशी तांकां दीक्ष दिल्लो आसा आता पळयलें कितलो तो फॉरेनर्स आता प्रभुपाद स्वामीन अशी दीक्ष दिताना बाकी सगळे धार्मिक संस्थेन तांणी मस्त लोकांक गुरून तांणी हे घडले की अशी कशी तुम्ही म्लेच्छ यवनाक वरे तुम्ही दीक्ष दिता ती म्हणून इवन प्रभुपाद स्वामी तांगेल गुरु भक्ती सिद्धांत सरस्वती ठाकूर तांगेल टायमार बी तांकां मस्त लोकांक चॅलेंज केले अशी कशी तुम्ही कोणाक बी ब्राह्मणाक मात्र दीक्ष दिवची कोण कोणाक बी तुम्ही ब्राह्मण करता ती दीक्ष दिता ती हे सम नाही हे आमगेले शास्त्राचे अनुकूल ना हे म्हण तांणी विरोध करता आशिल्ले प्रभुपाद स्वामी सांगता ती आम्ही कोणाले जाती कोणाले हे म्हणता की जाल्यार आम्ही आध्यात्मिक दृष्टीन पळयले रे प्रत्येक आत्मा देवाला अंश आसा प्रत्येक आत्मा देवाला एक अंश आसा आणि ते प्रत्येक आत्माक प्रत्येक व्यक्तीक हांगा पुरा एक अवकाश आसा अधिकार आसा देवाल संगती संबंध स्थापन करचे देवाल भक्ती करचे आणि आपल्या जीवनाचे परिपूर्ण करणे भगवत धामा पावचे प्रत्येक अधिकार हांगा आसा म्हणून प्रभुपाद स्वामीना तांणी सांगिल्ले इतले नाही तांणी करून दाखयले की यवना म्लेच्छाक वरे दीक्ष दिवन घेवन तांगेल जीवन परिपूर्ण करून तांणी देवाल भक्तींत कशी सतत रुपार लावत तशी तांणी प्रभुपाद स्वामीना उदाहरणे आमकां दाखोवन दिल्ले आसा अशीच केन्ना नारद मुनी वसुदेवाल घर हांगा तांगेले पॅलेसांत येता ती तेन्ना वसुदेव तांकां भारी चंदायेरी तांगेल स्वागत करता ती तांगेल आतिथ्य करता ती आणि तेन्ना कालाक कोणे राय कोणे बी एक साधू संत आयले री तांगेल इतले सेव करता आशिल्ले आणि पहिले तांगेल संगती तांगेल ज्ञान अर्जित करून घेत आशिल्ले की हांगेले कसो आसा ते आमी घेवका आमगे ज्ञान प्राप्त करून घेवका आमी हे अवकाश मस्त हे करून घेत आशिल्ले तशी नारद मुनी आईल तेन्ना तांणी हे प्रश्न विचारता ती की शुद्ध भक्ती तांकां गोत आशिल्ले की म्हाका मोक्ष प्राप्त करता आसल्यार हांव शुद्ध भक्ती करता देवाल प्रेम प्राप्त करता म्हळ्यार मात्र म्हाका मोक्ष मेळटा तेन्ना तांणी शुद्ध भक्ती कशी करचे शुद्ध भक्ती कसले म्हण तांणी निमगिता ती नारद मुनीक तेन्ना नारद मुनी तांकां सांगता ती की हे तुका हाजे उत्तर हांव एक अनेक पहिले एक इन्सिडेंट जाल्ले श्री महाराज निमी महाराज आणि नवयोगेंद्र हांगेल बद्दल हांगेल मध्येन तू कन्वर्सेशन कसं जाल्ले ताजे बद्दल हांव सांगता ते उत्तर तांतू तुका मेळटा म्हणटान सांगता हे नवयोगेंद्र आसा ती तांणी ऋषी आसा ती आणि तांणी ऋषभ देवाल पुत्र ऋषभ देवाक मस्त पुत्र आशिल्ली चेडू आशिल्ली तांतू हे 9 मेन पुत्र आशिल्ले तांगेल नांव अशें आसा कवी हवीर अंतरिक्षा प्रबुद्ध पिप्पलायना अविरोत्र द्रुमिळा चामसा आणि करभाजना अशी म्हण 9 ऋषी आशिल्ले हांगा राजा निमी तांकां
9 क्वेश्चन विचारता प्रत्येक ऋषीक एक एक क्वेश्चन निमगे तेन्ना तांणी भारी लायक करून ताका आन्सर दिता ती हे प्रश्न म्हळ्यार हे साधारण प्रश्न नाही आमगे जीवनाचे अगदी महत्वपूर्ण प्रश्न आहे आम्ही हांगा जीवनांत उरता ती जीवन करता ती सद्दाची सद्दां तुला आमगेले काम म्हळे आमगेले जबाबदारी म्हळे आमगेले कर्तव्य म्हळे मस्त उरता जाल्यार ताद नंतर बी आमगेले आध्यात्मिक जीवन म्हणले बी एक असता त्या आध्यात्मिक जीवना बद्दल हांणी सांगता ती आणि हे भौतिक जगत म्हणले कसले आम्ही आध्यात्मिक जगताक कसले वच का म्हण हे प्रश्नांक पुरा उत्तर येता ती आता पहिले प्रश्न हांगा किंग नेमी राजा नेमी विचारता की हे सगळ्यांत बरे म्हळे हे पुरा मानव समाजाक बरे म्हळे सुप्रीम सर्वश्रेष्ठ कसले म्हणून निमगितात हे पुरा मानव जगतांतो सर्वश्रेष्ठ प्रत्येक लेखा एक सर्वश्रेष्ठ म्हळे कसले म्हळे रे कशी एक हे भौतिक जगतांतो कितलो टू डेंजर्स आसा ती कितलो हांग भय आसा हांगच्यान कशी आमी फ्री जावचे हांगच्यान मुक्त कशी जावचे म्हण हे हे भयान मुक्ती कशी पावचे म्हण हे पहिला प्रश्न तांणी विचारता ती हांगा आम्ही कुंती महाराणीन सांगिल्ले आयकता ती की पदम पदम यत्वी पदम म्हणून तशी कुंती महाराणी जीवनांत प्रत्येक हेज्जे हेज्जे तिका कष्ट येयले तिगेले सान चेडू धरिल तिका प्रत्येक विशयांत ती कितलो कष्ट येयले तिगेले अनुभवान ती सांगता पदम पदम यत्वी पदम म्हणजे प्रत्येक हेज्जे हेज्जे हांग कष्ट आसा प्रत्येक हेज्जे हेज्जे हांग भय आसा कसला म्हळ्यार हे भौतिक जगत तीन गुणांना हांगा हे जाल्या आवरण जाल्या आणि हे तीन गुण खंयचे आणि हे भौतिक जगतांत कितलं कष्ट आसा ती सत्वगुण रजोगुण तमोगुण तो आम्ही पुरा बंधन जावन आसा ती आणि कितलं क्लेश हांगा आसा ती आध्यात्मिक आदि भौतिक आदि दैविक क्लेश हांगा आसा ती आमगेल स्वतः देह आणि आमगेल मनान तुलेन आमकां कष्ट येता ती दुसरं लोक दुसरं जीव तांगेल्यान तुलेन आमकां कष्ट येता ती आणि भौतिक नॅचरल कॅलॅमिटीज एक भूकंप म्हळे फ्लड्स म्हळे ड्रॉट म्हळे एपिडेमिक म्हळे आता जस्ट कोरोना येऊन गेले पळयता ती ते नशे आनी कितले रोग कितले डेंजर्स कितले एक्सिडेंट्स पळयता काल एक प्लेन क्रॅश जाले थोडे दिवसा पहिले हांगा टेररिस्ट अटॅक जाले मुंबईत 4 दिवसा पहिले ट्रेन एक्सिडेंट जाले पळयले रे लोक कितले कष्टांत आसा ती मेंटली फिजिकली इमोशनली कितले प्रॉब्लेम्स आसा ती प्रत्येक भय आसा हे जगारी खंय आपणे पैसे नवे आपणे संपत्तू आपणे लोक म्हाका दूर जावन वतले नवे आमगेले कसून रिलेशनशिप दूर जावन वतले नवे आमगेले नांव आमगेले हे प्रसिद्धी फाल्यां तो हे जावन वतले म्हण एक भय आसा कसले हे जगांत कसले इतले समस्या इतले क्लेश इतलं भय कसले आसा की हे जग अशी करून डिझाईन केलं कसले म्हळ्यार देवाक हांगा आम्ही येऊन हांग सफर करचे देवाक इष्ट ना हांग येऊन ते आम्ही म्हणटा पळय दुर्गा देवी हातान त्रिशूल आसा म्हण अशी तीन गुणांना आमकां हे करता कशी केन्ना इतलं फ्रस्ट्रेट करता की हांगच्यान आमी केन्ना भायर वतले म्हण जावपाक आमी एक बरे बेटर प्लेस हाजेकिंत बरे स्थळार आमी कशी वचचे म्हण आमी आमगे मनांत विचार येवका हे आसक्ती हे भौतिक जगताल आसक्ती वच का म्हण हांगा इतले त्रास हांगा आसा ते आणि हांगा अशी सांगिल्लें आसा आध्यात्मिक जगताक वैकुंठ म्हणला सांगिल्लें आसा वैकुंठ म्हळ्यार कसं नाही वैकुंठ म्हळ्यार कष्ट त्रास वैकुंठ म्हळ्यार खंय कुंठ ना खंय त्रास ना ताका वैकुंठ म्हणटात थंय सुख थंय आनंद थंय आसा हे पहिले क्वेश्चन कवी उत्तर दिता पहिले ऋषी आसा नवे योगेंद्रांत पहिले उत्तर दिता तेन्ना सांगता की हे जीव एक कंटिन्युअस जावन हे जगांत एक भय वातावरणांत आसा कसले म्हळ्यार आपणे हे शरीर म्हणून हे स्वीकार करून सोडले हे जीवन आत्मान आपूण एक शरीर आणि हे शरीरा खातीर हे जाय हे शरीरा बद्दल आसक्ती त्यानंतर हे शरीरा संबंध आशिल्ले आमगेल बायल बामण चेडू घर संबंध शेवटू म्हणून एका नितर एक इतलं आसक्ती वाढवून घेतल्या
हे आसक्ती मिळते कसं करता कॉन्स्टंटली डिस्टर्ब जाता असं अरे म्हाका वार्डी करता ती बायल चेडूं जाता ती घर जाता पुरो ते खंय ते सोन गेल्यार आमगे हातान तुलेना तेन्ना भंय दिसता दुःख जाता शोक जाता हं ताचे खातीर हे पुरा तरेन देवाले आश्रय घेवचे लोक तयार ना ती असं म्हणे इतलं पुरा हे जग खरे आणि हे जग शाश्वत म्हणून तांगेल हान तो अशी मनात बसून गेला हे आसक्ती मिती तांणी हे भक्तीन तू इंटरेस्ट घेता ना ती लोक करतात ती धार्मिक कार्य मस्त लोक मस्त सकट धार्मिक कार्य करतात ती जाल्यार खंयचे धार्मिक कार्य केले रे ते एक भौतिक स्तरार तांणी करतात हे शारीरिक स्तरार करतात ते हे शारीरिक हे शरीराक कसं आवश्यकता आसा हं? जशी धनम देही पुत्रम देही आमकां सूख जाय आमकां आनंद जाय आमकां पैशे जाय आमकां पयले चेडूं जाय चेडूं नोकरी जाय हेचेवर आमी धार्मिक कार्य केले रे पूज केले रे घरांत ते वटू देवालेक आमी मागतात ते कसले म्हळ्यार आमी आमगेल पुरा हे तंतू आसा आमगेल हे शरीर आणि हे शरीर संबंध आशिल्लो तू आमगेले भावने तांतो आसा ताजे भायर आमी विचार करना ती केन्ना भंय की आमगे एक शोक आमगेले एक दुःख की आमगेले अंतिम परिणाम कसो जातले म्हण ताजे बद्दल जाल्यार हांगा सांगिल्लो आसा हे शुद्ध भक्ती प्युअर डिवोशनल सर्वीस शुद्ध भक्ती देवाल श्री कृष्णान शुद्ध भक्ती केन्ना करता ती आमी कुडले हे दुःख हे शोक हे कश्ट हातूंतल्यान कुडले आमकां भायर पडचे येता म्हणून सांगिल्लो आसा ते एक आधार आसा आमकां हे पुरो अटॅचमेंट हे पुरो आसक्ती आमगेल फॅमिली फ्रेंड्स आमगेल समाज म्हण हे वटू आसक्ती कमी करता जाल्यार कसं करता आमी देवाला आश्रय घेवता देवाले भक्ती करता आणि जीव गोस्वामी हांगा सांगता ती हे भक्ती योगाची प्रोसेस असणे इतलं पॉवरफुल असा इतलं पॉवरफुल असा कोण आत्ता आत्ता नवीन नवीन आयिलो आता हरे कृष्ण महामंत्र जप करचे सुरू केल्या भक्ताल संगती संग करचे सुरू केल्या म्हण असलेली तो वरे ना एक फियरलेसनेस एक भय नाशी एक अभय रूपार तो अनुभव करता म्हणून सांगितलं असं आणि अशी अशी केन्ना तो भक्त मुखार सरनो भक्ताल संग करनो आनी मॅच्युअर जाता तेन्ना देव स्वता तांकां प्रकट जाता आणि पुरा भय तांगेले नाश करता म्हणून सांगिल्लें आसा अशें पळोवचें गेल्यार प्रत्येक जीव एक तांगेलो एक स्वाभाविक म्हणजे स्वभाव म्हण आसले रे देवाल सांगती प्रीती करचे देवाल सांगती प्रेम करचे जाल्यार हे जगार येवन हे जगाची आसक्ती हे जगा लोक हे जगाची वस्तू हे आसक्तीन तू हे इंद्रिय तृप्तीन तू तो कसं करना देवाक विसरून गेला देवालचे संबंध तो विसरून गेला त्याच खातीर हे संबंध पुनर्स्थापित कर का हे पुनर्स्थापित कर का जाल्यार हे आमगेले फॉल्स अटॅचमेंट आसा हे फॉल्स अटॅचमेंट आमगेले हे जगाचे अटॅचमेंट आमी कमी करता हे जगाचे अटॅचमेंट कमी केल्या मात्र आमगेले दुःख आमगेले कष्ट कमी जाता ते म्हणून हे एक प्रोसेस म्हळ्यार कसले हे भागवत धर्म म्हण सांगिल्लो आसा हे भागवत धर्म हे भागवत कसं धर्म दिल्या की आम्ही भगवत प्रेम करता देवा निश्चल भक्ती करता पण हे एक भगवत धर्म म्हण सांगिल्लो आसा हे भगवत धर्म श्री कृष्णान भगवद्गीतेन तू भारी लायक करून अर्जुनाक सांगिल्लो आसा ताजे सार अर्जुनाक सांगिल्लो आसा आणि हे इतले गुह्य हे एक रहस्यमय ज्ञान म्हणटा ती कोणाक प्रत्येकल्याक देवान सांगिल्लें अर्जुनाक सांगलें आणि स्वतः देव येवन तांणी सांगिल्लें आसा अशें न्ही की कोणाक तांणी तांगेल प्रतिनिधी दान दिवन सांगिल्लें स्वतः देवान हे भगवद्गीते कृष्णाक दिल्लो आसा भक्ती सिद्धांत सरस्वती सांगिल्लें आसा सांगता ती की प्रत्येक जीव एक देवाल एक अंश आसा तांणी अशी ते प्रत्येक एक एक जन्म घेवन हे जगार भ्रमण करता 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 कसं केल्या केन्ना तांणी भक्ताले संगांत येता ती तेन्ना तांगेल जीवन मंगलमय जावचें सुरू जाता आणि देवाल संगती संबंध स्थापन सुरू जाता तेन्ना तांणी एक एक आनंद अनुभव करता ते पण सांगिल्लें आसा आणि हांगा हे प्रोसेस म्हळ्यार अगदी सिंपल आसा हांगा एक देवाल नाव घेवचें देवाल एक गुणगान हरिकथा हरिकथा हरिकीर्तन आयकचे
प्रभुपाद स्वामी सांगतात ती चांट अँड बी हॅपी. पण इतले सिंपल दिला, तुम्ही देवाला नाव घ्या, तुम्ही खुशी उरतले. आणि काही करतो म्हणणं जास्ती म्हणून हंगा भगवद्गीते 9वे अध्याय देव सांगतात ती प्रत्यक्षावगमम धर्म्यम सुसुखम कर्तुम अव्ययम. जे प्रोसेस असा भक्तीचे अगदी सरळ असा, सुखमय असा हे खुशीन खुशीन आम्ही करत, एक स्वाभाविक रूपाने हे करत. बरी देवाल नाव घ्यायचे, हरिनाम जप करचे, देवाल कथा ऐकायचे, एक शुद्ध भक्ताले मुखार विनांतू आणि भक्ताले संग करचे. देवाक आम्ही कसं खाता ती ते देवाक निवेद्य करून देवाल प्रसाद घेवचे. पण कसल कष्ट असा म्हणून प्रभुपाद स्वामी आमका सांगित असा. हे एक इतलं सरळ अस की देवान भगवद्गीतेन सांगितलं असा, पत्रम पुष्पम फलम तोमयम यो मे भक्त्या प्रयचती तदाम भक्ती उपरतम अश्नामी प्रयतात म्हणून. एक फूल, एक पत्र आणि एक फल आणि एक उदक इतले देवाक अर्पण करत. कितले गरीब मनुष्य उरले रे तांबे गेले, कसले ना म्हणतं की ताण इतले एक प्रकृती तुले ना एक काणयेन ताका देवाक अर्पण करत. हे सरळ इतलं साधारण केलं की प्रत्येक मनशानं देवा संगती कनेक्ट जावपाक तागेल साध्य जाल तितलं अगदी सरळ रूपारे ताणे भक्ती करता म्हण देवान हे आमके एक ऑपॉर्च्युनिटी दिल्ला आसा. अशी सांगितलंच की श्रीमद भागवतांत तुम्ही ऐकलं की फक्त एक देवाल एक तुलसी पत्र, देवाल एक तुलसी पत्राचे देवाल चरण कमलान तो अर्पण केलं तुलसी पत्राने एक पोरमोळ घेऊन सनत कुमार ताने वैकुंठा गेल्ली देवाल दर्शन करच खातीर. थंय ताने एक परमळ घेतलं म्हणजे एक शुद्ध भक्त जाता ताने. अशी इतलं पॉवर असा हे भक्तीन तो म्हण सांगितलं असं. तशी जाल्यार रे बाकी मार्ग आम्ही हांग पळयले रे, जसे ज्ञान मार्ग असा, कर्मयोग असा, अष्टांग योग असा, विंगड विंगड मार्ग आणि तो कठीण तपश्चर्य करका पडता. आणि कितले कितले की हांग तो काळ हंत लागता आणि हांग तो गॅरंटी उरना की हे सक्सेसफुल जाता प्रत्येक मनुष्य तो म्हणून. कितले एक उच्च स्तरावर पावून बी तांगेल पतन जाता हांगा. जाल्यार रे हे भक्ती मार्ग एक असा, एकदम दृढ जाऊन आम्ही सांग येतं हे इतलं सरळ मार्ग आणि हे एक खचित मार्ग आणि खंय एक हांग पतन जाता खंयचे एक भक्ताले म्हणून सांगचे जायना हांगा. प्रत्येक मनुष्य भक्त हांगा सक्सेसफुल जाता ताण सिन्सियरली प्रयत्न केले. हांगा भगवद्गीतांत कृष्ण सांगता ती जर एक भक्त म्हणना तो गरीब असा तानी पत्र फूल फल उदक निवेद करत अशी कंतान भक्ती करत नवे कोणी एक ज्ञान ना ताका कसले एक शिकील वाचन ना हा तगेलन तू कसले एक हे ना विद्य ना जाल्यार बी ताका कसले एक वैदिक ज्ञान ना शास्त्राचे भागवत भगवद्गीता ताका वाचक ना म्हणले कसले ज्ञान ना झालत की ताणे एक भक्ती मार्ग सरळ रूपारी हरे कृष्ण महामंत्र सांगून देवा निवेद्य करून देवाल कथ ऐकून उरली तकीची ताका देव स्वीकार करता आणि देव ताका प्रेम दिता. हे प्रभुपाद स्वामीना तांगेल उदाहरण ना कन दाखयला हांगा कितले की तांणी देवळ हांगा स्थापन केले आणि हांतो हांगा थंय प्रत्येक लोकांक कितले तो श्रीमंत उरो गरीब उरो बरे शिकील वाचिल उरो प्रत्येक उदाहरण आमकां आसात. व्हड व्हड सायंटिस्ट व्हड व्हड डॉक्टर्स इंजिनियर्स तांणी प्रचार केल्लो आसा आणि अगदी गरीब अगदी कोणे शिक्षण ना आशिल्लो तांणी येवन बी प्रभुपाद स्वामीले संस्कृत शिकून भगवद्गीत की शिकून तांणी मुखारी लोकांक प्रचार करचे वरे गेल्ले आसा. अशें तांणी भक्तांक पुरा तांकां एक फॉरेनर्स स्पेशली अमेरिका तांणी गेले तेन्ना तांची लोकांक 4 नियम म्हळ्यार कसन म्हण गोतना देव कोण म्हण गोतना असल लोकांक तांणी 4 नियम शिकून तांगेले मांसाहार करचकी गॅमलिंग करचकी इंटॉक्सिकेशन करचकी इलिसिट सेक्स घेवचकी पुरा तांगेले सोडसून देवाल भक्तीन तांणी एंगेज केले आणि देव कोण कसले कितें भागवता बद्दल तांणी शिकयले
तांक इवन एक इंग्लिश संस्कृत वर्ड प्रोनाऊन्स करचे कळनाशिल्ले, तसं लोक संस्कृत शिकून तांणी एक भगवद्गीताचे भगवत धर्माचे सार कसं नाही म्हणून तांणी शिकून लोकांक आजी शिकयता आसा ती अशें मुखार वचून हे एक प्रत्येक जीव हांगा एक स्वाभाविक जावन आनंदमय आनंदमय अभ्यासात म्हणतात प्रत्येक जीव एक आनंद पावचे एक आनंदी उरचे एक जीवाला एक स्वभाव असा जाल्यार हे भौतिक जगारी हे आनंद चुकीच्या जाग्यार सोदता आसा हे भौतिक जाग्यार म्हाका पयशे मेळल्यार आनंद मेळटले म्हाका कसं बरे बरे वस्तू मेळल्यार आनंद मेळटले म्हाका कोणे एक अट्रॅक्टिव्ह व्यक्ती मेळल्यार एक आकर्षित कोणे मेळल्यार तागेले म्हाका आनंद मेळटले अशी एक भौतिक जगतांतून विंगड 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 हे घेवन ते भौतिक वस्तूंतल्यान घेवचे प्रयत्न करता आणि हे भौतिक जगतारी शिरकून पडटा आणि बहुत इंद्रिय तृप्ती करच्या लागता तेन्ना विसरून वता की आपूण एक देवाल सेवक म्हगेले एक स्वाभाविक एक स्वभाव असा की देवाल संगती संबंध असा म्हगेले कसन तरी देवाले आनंद पावचे म्हगेले एक स्वभाव असा ते म्हणले विसरून वता तेच खातीर केन्ना देवाले एक पोझिशन देवाले एक संबंध केन्ना तो भक्ती भक्ती मूलक तो अर्थ करून घेता तेन्ना हे भौतिक जगताचे आसक्तींतल्यान तो भायर येता म्हणून हांगा सांगिल्लें आसा आणि हांगा कृष्ण भगवद्गीतान सांगता 7वे अध्यायान तो दैवेश गुणमयी मम माया दुरत्यया मामे वये प्रपद्यन्ते माया मे तांतरन्ति ते हे एक माया हे माया म्हणले एक देवाले एक शक्ती एक दिव्य शक्ती हे 3 गुण असतात हांगा सत्वगुण रजोगुण तमोगुण प्रत्येक जीव हे 3 गुणांतल्यान बंधून आसा ती जाल्यार हे 3 गुणांतल्यान भायर येवचे हे मायांतल्यान भायर येवचे म्हगेले देवाले एक बाह्य बहिरंग शक्ती आहे दिव्य शक्ती हांतल्यान भायर येवचे इतलं ससारना भारी कष्ट असो जाल्यार कोण मेगेल शरणागत जाता ती मेगेल भक्ती करता ती तांणी हे इजिली बहुत सरळ भारी सरळ रितीन तांणी हे क्रॉस करून वचें तशी एक भवसागर म्हणतात हे भवसागरा पार करचे भारी कष्ट जाल्यार केन्ना आमी भक्ती करता ती देवाल शरण वता ती तेन्ना ते भवसागर देव इतलो सान करता की एक वासरू एक वासराले पाया कूर उरता ती पाया कूर एक मऊ मातीन पळय कसं जाता एक सान पोंड जाता ते पोंड उद्दा उरले कितलो व्हड जाता ते भवसागर इतलो व्हड भवसागर इतलो सान वासरा कूर पुरील तितली जागा तितली सान जाता आणि ताका इजिली एक सान चेर बी ताका पार करचे म्हण अशी देवान सांगिल्लें आसा आणि एक शुद्ध भक्त असा तो केन्ना देवाल शिवाय दुसरं कसले गोतूर ना तावेले एक श्लोक आम्ही सांगले देवाल शिवाय दुसरं कसले ताका गोतूर ना तेच खातीर देवाक सेपरेट करून कसले पळयना तो हांग कसलो आसा अग्नी वायू जल पृथ्वी सूर्य चंद्र कोण बी कसले आसा हांगा हे जगार आमी पळयतात पर्वत पळयतात ती झाड पळयतात ती प्रकृती पळयतात कसने पळयल्यार तो देवाल कनेक्शन करता शिकता की हे वट्टू देवाले शक्ती देवान हाका सृष्टी केल्ले म्हणून देव ताजे शिवाय भायर देव हाजे शिवाय खंयचे देवाल शिवाय भायर खंयचे ना म्हणून हे ताका वतुरता आणि तो तो देवाक कंप्लिटली डिवोटेड जावन देवाक परिपूर्ण जावन समर्पण ताणें आपले जीवन केल्लो उरता आणि केन्ना बी तागेले जीवनांतात सपोज तागेले तू कसम बी एक ताका हे आयले मृत्यू नंतर खंय एक ताका स्वर्ग प्राप्ती जाले नवे ताका नरक प्राप्ती जाले नवे भगवत धामाक बी गेला तांतवर तो कसले फरक पळयना कसले म्हळ्यार शुद्ध भक्ताक तो नरकांत उरो स्वर्गांत उरो नवे भगवत धामांत उरो तागेले भावने तागेले चेतना एक्क उरता ते कसले देवाल सेवा करचे हांगा प्रत भौतिक जगतांत उरलेली खंयचे वस्तूक भौतिक वस्तूक तो आकर्षण जायना बरी म्हण फुल्ली फोकस व्यवसायात्मिका बुद्धी एकेहा करून पूरा फोकस जावन देवाल भक्ती करता ताचे खातीर तो खंयचे खंय ता उरले रे देवाले एक संतृप्त देवा सेव करच्यान तो संतृप्त उरता अशी सांगिल्लें आसा भक्त जर नरकांत गेल्यार बी थंय वचून प्रचार करून त्या लोक जिवाक बी उद्धार करून तांकां बी तो पृथ्वीर पेटयता नवे तांकां भगवत धामा पेटयता
इतलं शक्ती उरता भक्तांतो. तर ते केन्ना तो खंयचे विषय तांतू बेजार करना, दुःख करना, खंयचे देवान दिल्या तांतू देवाल सेवेंत कशे उपयोग करचे म्हण ते भक्त हांगा पळयता. कसले म्हळ्यार देवाल शक्ती शिवाय दुसरं खंय ना. नरक लोक गेले तर हे देवाले शक्ती नाही जाल्ले. हे देवाले हे देवाल खातीर हे हांव यूज करता म्हण अशी केन्ना शांत उरता आणि केन्ना एक स्थिर जावन उरता आणि देवाले केन्ना शरणांत उरता, आश्रयांत उरता आणि देवाले रक्षणांत उरता. अशें आमी सांगिल्लें आसा. एक उदाहरण आमी पळयता. एक माजर आमी केन्ना पळयतात गांवांत. माजर सांत तागेले पिल्लाक कशी धरता, तोंडान चाबून धरून घेवन वता. माजराक व्हड शार्प दांत उरतात. पिल्लाक भंय दिसता की अरे केन्ना बी म्हाका लागले रे. पिल म्हळ्यार कितलं डेलिकेट उरता आणि माजर पिल्लाक निपोच खातीर घेवन घेवन आमी पळयले अशी माडारांनी वयर वयर उडून हें करून खंय वता, जंप करता. तेन्ना अशी दीस येता आमकां की अरे हें खंय पिल्ला लोकयले कसं जातलें. जाल्यार त्या पिल्लाक उरता ही मगेले आवसू म्हाका कितलं प्रेम करता. ती खंय व्हरता, कसले करता, काही भिवची ना. ती मगेले रक्षण करता. तशीच ही शुद्ध भक्ताक देव खंय व्हरता, कसले करूं हांव देवाल रक्षणेंत आसा. देव म्हाका पळोवंक घेता म्हणून इतलें ताका धैर्य उरता, फियरलेसनेस उरता. ताचे खातीर खंयची डेंजर असले री, खंय पतन जावची परिस्थिती म्हळ्यार री, अशी भगवद्गीतेन तशी सांगल्या की भक्ताक खंय पतन म्हणू ना, खंय पतन जावचे म्हणू ना. खंय गेले रे थंय देवाल सेवे, देवाल स्मरण करता म्हणून. ताका शुद्ध भक्ताक ताचे खंय गेले री, कसने हे केले री, खंय भंय म्हणना. ताका एक दृढ विश्वास असा देव हांव देवाल भक्ती करता, हांव देवाल आश्रयांत आसा, देव म्हाका रक्षण दिता म्हणून. तशीच प्रभुपाद स्वामीन, परमपूज्य प्रभुपाद स्वामीन हे उदाहरण आमकां करून दाखयलें. तांगेले 17 वर्ष आयुरी तांणी जलदूत बोटारी तांणी 30 दिवस 1 म्हयनो कंटिन्युअस ते कसल क्लायमेट कितले हान बी 2 हार्ट अटॅक तांकां आयले. तसल परिस्थितीन बी तांगेले पैशे ना, कसले तांगेले रिसोर्सस ना. तरी पण तांणी अमेरिका वचून थंय कोणे लोक गोतना, थंय रातच्या व्यवस्था ना, तांकां खावच्या जेवच्या व्यवस्था ना. तसलान तो एक प्रचार करचे तांगेले व्यवस्था ना. तसलान तो तांणी फक्त एक देवाल नांवार एक विश्वास दवरून घेवन आनी तांगेले गुरून तांकां आदेश दिले की भायल देशा वचून वचून तूं प्रचार करका म्हणून. ते ते आज्ञे वयर ते गुरू शब्दा वयर विश्वास दवरून, हरिनामाल वयर विश्वास दवरून तांणी तांकां कितले कश्टान तूं कितले चॅलेंज असायल की तांणी तांगेले मिशन मुखार वचून तांणी सक्सेसफुल केलें. 10 वर्सां भितर, फक्त 10 वर्सां भितर तांणी 108 तांणी देवळ बांधले, इस्कॉन टेम्पल बांधले पुरा जगांत. आणि 14 वळ पुरा तांणी भ्रमण केले पुरा जगाचे. तांणी हजारो 10,000 किंत चड तांणी शिष्य केले, पुरा प्रचार केले आणि इतलं पुस्तक बरयलें तांणी. भागवत, भगवद्गीता, चैतन्य चरितामृत लोकांक इतलं खंयच्यान लोकांक ताचे उपयोगाचे घेता आसा ते. अशी एक शुद्ध भक्त देवाले आश्रय घेता तेन्ना ताका काहीची भंय उरना, फियरलेस जाता. अशी आम्ही एक साधक जावन शुद्ध भक्ताले आश्रय घेवका. आम्ही तांगेले दीक्षिकी घेवन आमी दीक्षा योग्य करका पहिले, तदनंतर तांगेले दीक्षा घेवन तांगेले एक आज्ञा पालन करून तांगेले सेव करून तांगेल संगतीक कृष्ण भावने शिकून घेवन देवाले सेव कशें करचे म्हणून शिकून घेवन आमी मुखारसून आमगे जीवन बी आमी फियरलेस करता. मुखार वचून दुसरे क्वेश्चन, व्हॉट आर द क्वालिटीज अँड बिहेवियर ऑफ ए डिवोटी. एक भक्ताले गुण कसे उरका आणि स्वभाव कसे उरता म्हणते प्रश्न विचारतात. हे अगदी महत्वपूर्ण की प्रत्येकलेक आम्ही भक्त म्हणल्यानंतर आमी गोत उरका आम्ही भक्ती करतात वय, पण दुसरं भक्ताल सांगते आम्ही कशी उरका. भक्त म्हळ्यार भक्ताले एक गुण कशे उरका, आमगेले स्वभाव कशे उरका. नॉर्मली जावन आमगेले स्वभावान तू मोक्षी मुखार जाता, नंतर भक्तीन आयल्या नंतर आम्ही शिकता ती की आमगेले स्वभाव कशे उरका, आमगेले एक नडते आमगेले कशे उरका आणि आमगेले गुण कसल गुण आम्ही हे करता. म्हणून आम्ही हे करता विचारता, हे ऐकता ती
विंगड विंगड पर्सनालिटी शी प्रल्हाद महाराज, ध्रुव महाराज, नारद मुनी हंगे लोट कसले आम्ही काणे ऐकत परत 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 ऐकत ती कसले म्हणे ऐकून तांगेला आशीर्वाद मेळणो तांगेले हे मेळणो आमकां बी आमगे ल्हान बी थोडे प्रमाणात पुणी तांगेले ते गुण येवका म्हणून केन्ना आमी हरिनाम घेत उरतले आमी बाकी ओट्टू प्रोसेस फॉलो करत उरतले जाल्यार आमगेल्यान ते एक प्रॉपर एटिकेट ना म्हण आसलेली आमगेले भक्तीत मार्गान तो प्रोग्रेस जावचे मुखार प्रगती जावचे भारी कश्ट जाता कसले म्हळ्यार आमी आमगेल्या एटिकेट समना जाल्यार आमी भक्ताल प्रती अपराध करता ती केन्ना देवाल प्रती अपराध करता ती केन्ना शुद्ध भक्ताल प्रती अपराध करता ती तेच खातीर आमगेल्यान एक भक्ताल गुण एक आदर्श येवचे मस्त इम्पॉर्टंट आसा आणि तो भक्त कशी तागेल उरका आणि कशी उरता पण हांगा दुसरं ऋषी हबीर हबीर म्हणले दुसरं योगेंद्र तांणी उत्तर दिता ती तीन प्रकाराचे भक्त उरता ती उत्तम अधिकारी मध्यम अधिकारी आणि कनिष्ठ अधिकारी उत्तम अधिकारी हो मस्त एडवान्स जाल्लो उरता मस्त परिपक्व जाल्लो उरता भक्तीन तो आणि प्रत्येकान तू कृष्णाक देवाक पळयता आणि प्रत्येक देवाल सांगतीक आता मी डिस्कस केले वरी हे जगान कसं पळयता तेव्हा देवाल एक शक्ती देवाल एक सृष्टी म्हण देवाल संबंधान तू ताक पळोवचा प्रयत्न करता भगवद्गीतान देव सांगता यमाम पश्यति सर्वत्र सर्वं च मयि पश्यति तस्याहं न प्रणश्यामि सच मे न प्रणश्यति सांगता की कोण म्हाका प्रत्येक कडेन म्हाका पळयता आणि प्रत्येकांत म्हाका पळयता तेन्ना हांव तांकां केन्ना हे जायना फॉर वन हू सीज मी एवरीवेअर अँड सीज एवरीथिंग इन मी आय एम नेवर लॉस्ट अँड नॉर ही इज लॉस्ट टू मी तो केन्ना वेगळे सांगती हे जायना दूर जायना देव सांगता हांगा उत्तम अधिकारी देवाले केन्ना देवाले स्मरणेन उरता देवाल चेतना तागेल केन्ना देवा कशी सेव करचे हे देवाल एनर्जी प्रत्येक वस्तू कशी देवाल सांगती कनेक्ट करचा प्रयत्न करता हाका फर्स्ट क्लास डिवोटी म्हणता ती पुरा तरेन कृष्ण भावनेन तू परिपक्व जाला तो भक्त ताका उत्तम अधिकारी म्हणता ती आणि तो केन्ना देवाक सेव करचे देवाले जप करचे आणि दुसरे भक्तांक बी देवाल सेवंत लावचे आणि देवाल बद्दल एक कृष्णाल बद्दल एक डीप अंडरस्टँडिंग उरता शास्त्राचे बरे नॉलेज उरता आणि तागेल डिवोशन मुळे तागेल भक्ती मुळे अनवेवरिंग दृढ भक्ती उरता खंयच्यान तो डिस्ट्रॅक्ट जायना आणि प्रत्येक जीवाक तो एक देवाल एक अंश म्हणते भावनेन पळोवप तितले वयर स्तरार तो उरता आणि केन्ना दयाळू उरता आणि प्रत्येक जीवान तुम्ही एक आध्यात्मिक एक किडी एक स्पार्क आसा ताका आपणेन बेगीन ताका वार घाले कशी तागेल भक्ती हे जाता उत्पन्न जाता तागेल्यान तो म्हणून प्रचार करता प्रत्येक कृष्ण भावने दिवचे प्रयत्न करता तेच खातीर तो प्रत्येक जीवाक एक समान दृष्टीन पळयता कोणाक एक द्वेष भावने उरना तागेल्यान तो कोणाक एक तांकां एक क्रिटिसाइज करची नावे तांकां एक सोचकी नावे कसले तांगेले लढाई करची ते कसलेन तो मदेन पडना आणि कसले बद्दल ताका आसक्ती आसना अटॅचमेंट उरना आणि देवाक आणि भक्तांक केन्ना एक डिसरिस्पेक्ट करना आणि कोण एक मित्र नवे कोण हो मेगेल शत्रू म्हण कोणाक एक डिस्क्रिमिनेट करना हो गरीब हो श्रीमंत हो मेगेल मित्र आसा हो मेगेल शत्रू आसा म्हण ಒಟ್ಟು लोकांलागी समान भावनेन व्यवहार करता कशी एक आमी सूर्य किरणाचे हांगा एक उदाहरण पळोव येता कशी सूर्य किरण पडता प्रत्येक हाजेरी सूर्य किरण पडता सूर्य काय भेदभाव करना एक झाड म्हळे एक मनुष्य म्हळे प्राणी म्हळे प्रत्येकले बी सूर्य किरण पडता इवन एक कसं म्हणजे एक वृष्टा ताजे वरे सूर्य किरण पडता ते वरे सुकून ताजे कंटामिनेशन ताजे कल्मश वरे वता सूर्यले अंत येवन तशीच सूर्य केन्ना डिस्क्रिमिनेट करना तशीच उत्तम अधिकारी कोणाक बी अशी डिस्क्रिमिनेट करना प्रत्येकाक भक्त करता आणि प्रत्येक भक्ताक बरे करून तांकां सेवेंत लावता तांगेले भक्ती आनीक मुखार प्रगती जावका
आता गेले द्वेष भावने की कसले आसक्ती की खंचे तागेलांतू पूर्ण तसे दुसरं असा मध्यम अधिकारी सेकंड लेवलाचे इंटरमिडिएट डिवोटी म्हणतात. मध्यम अधिकारी तर देवाक प्रेमान पळयता, देवाक गौरव दिता, भक्तांक एक गौरव दिता, बरे करून देवाल सेवेन तो एंगेज जाता आणि भक्ताल संगती बरे करून फ्रेंडशिप करता, बरे तांकां सपोर्ट करता, एनकरेज करता, तांगेले भक्तीन तू मुखार वच खातीर तांकां एनकरेज करता. आणि कोण भक्तींत ना ती कोण द्वेष भावने आसा, कोणान तू नकारात्मक भावने आसा, तसलान तू तसल लोकांतुल्यान तो दूर उरता. कसले म्हळ्यार मागीर भक्तीची प्रगती मागीर कमी जावचे ना, भक्तीन कसले बाद येवचे ना, असं लोकांल संगती म्हाका संग नाका म्हणतो तसं लोकांक दूर करता. आणि कृष्णाल वैरी तागेले दृढ विश्वास असा, हे प्रोसेसा वैरी भक्तीन तू ताका दृढ विश्वास असा. आणि शास्त्राचे तागेले केन्ना कंप्लीट नॉलेज उरना जाल्यार तागेले एक भक्ती असा स्टेडी उरता. कशी आम्ही एक कॅन्डल एक दिवो आता सपोज एक काळखांत एक कुडान दिवो दवरले कसं आता दिव्याचे सुತ್ತमुತ್ತಲು लाईट येता, ताजी लागगी कसकसो असं ಒಟ್ಟು क्लिअर उरता जाल्यार मस्त व्हड प्रमाणात ते दिवो दिसना. तशीच एक मध्यम अधिकारी अशें उरता. त्यानंतर तिसरेच म्हळ्यार कनिष्ठ अधिकारी. कनिष्ठ म्हळ्यार लोएस्ट म्हळ्यार बिगिनर्स जस्ट कनिष्ठ म्हळ्यार नकारात्मक भावनेन हांगा सांगिल्लें नाही, हे संस्कृत शब्द अशी कनिष्ठ असा. कोण बिगिनर्स उरता ती जस्ट तांणी कृष्ण भावनांत आयल्या ती देवाल नाम जप घेता ती भक्ताल संग करता ती आणि तांगेल स्वभाव कशी उरता तांगेल एकदम बेगीन अशी इतलं परिपक्व उरना तांगेल भक्ती जस्ट आयले तांकां इतलो तो गोत उरना ता नवीन उरता ती फक्त देवाल संगती आकर्षित जाता, देवाल संगती आकर्षित जाता. देवाल आणि तांगेल मध्येन कोणे बी आयले तांकां जायना, भक्ताल संगती इतलं तांकां प्रेम उरना, इतलं रिलेशन इतलं हे उरना. भक्ताल संगती केन्ना मतभेद बी तांगेल जाता म्हळ्यार तांकां भक्ताल इम्पॉर्टन्स गोत उरना. आमी भक्ताल शिवाय देवाक पावचे जायना म्हळ्यार तितलें तांगेल ज्ञान उरना, तितलं भक्ती बी तांगेल परिपक्व जाल्ली उरना. जाल्यार देवाक तांणी मस्त हे करता ती देवाले पूज देवाल बद्दल देवाल रिलेशन तांगेले बरे उरता. आणि तांणी डिस्क्रिमिनेट करना ती कोण शत्रुता भाव दवरता ती कोण डिवोटी आसा अशें म्हण. आनी शास्त्राचे बी तांगेले इतले डीप नॉलेज उरना. तांगेल डिवोशन तांगेल भक्ती म्हळ्यार अशी एक रिच्युअलिस्टीक उरता, कशी एक शास्त्र म्हण करता ती एक रिच्युअल म्हण करता ती ना केन्ना हॅबिट म्हणून तांगेल जप करचकी चांटिंग करचकी केन्ना केन्ना अशी मेकॅनिकल जावन उरता. तांगेले इतले डीप रियलायझेशन तांगेलांतू उरना. केन्ना केन्ना तांगेलांतू इगो हांवें प्रायड येवच्याक शक उरता. कसले म्हळ्यार तांणी आपूण आता जप करता आपणेन कंठी माळ घाल्यात तिलक लायता आपूण जप करता आपूण देवळा वता हांव एक महान भक्त म्हण अशी अशी केन्ना तांगेलांतू प्रायड येवच्याक बी शक आसा. अशें एक उदाहरण आमी पळोवं येता की एक स्टुडंट एक विद्यार्थी तांणी स्कूल कॉलेजान तो एक्सपेरिमेंट करता ती सायन्स लॅबान तो ते एक्सपेरिमेंट करता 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 तांकां एक स्टेप्स गोत उरता. स्टेप्स उड कसं करता ती अरे हाद नंतर हे केले नंतर हे जाता म्हणून जाल्यार ताजे रियलायझेशन ताजे मागशी कसले ताजे अर्थ तांकां गोतूना. तशी भक्तीन तो तांणी सेव करता ती पण ते तितलो साक्षात्कार उरना की हे सेव आमी कसले करता ती कशी करता ती हाजे मागशे आमगेले भावने कशे उरता इतले डिटेल एक साक्षात्कार तांगेलांत उरना. अशी बेसिकली आमी पळयल्यार आमी वट्टो लोक अशी भक्तीन तू अशी अशी हे सरळ हाजेन आमी हे जावन आयिल्ली की एक कनिष्ठ अधिकारी म्हणतात ते आमी बिगिनर्स हे वट्टू आमगेल्यान तू आयिल्ले आमी की आमी हगूर हगूर जावन भक्ताल संग घेवन तांगेले एक एडवान्स डिवोटीज भक्ताले एक तांगेले आयकून तांगेले अनुभव की साक्षात्कार की आयकून आमी एक शास्त्र वाचून एक नम्र भावनेन तो मुखार गेले री हगूर हगूर जावन आमी कनिष्ठ अधिकारीच्या ना मध्यम अधिकारी जावं येता. मध्यम अधिकारी जावन आनीक मुखार वचून इम्प्रूव करून उत्तम अधिकारी वरे पाव येता. म्हणून हे दुसरेचे प्रश्नाचे उत्तर हवी दिशी हवी तांणी दितात. आता
एक तिसरेच एक शॉर्ट जाऊन कंप्लीट करूया, तर नंतर नेक्स्ट वीक आम्ही मुखार पाहू. तिसरे प्रश्न असा, एक्सटर्नल एनर्जी ऑफ द सुप्रीम लॉर्ड माया न कशी माया देवी, देवाला एक बहिरंग शक्ती, एक दैवी शक्ती माया देवी कशी आमका भ्रमित करता. इवन एक ग्रेट मिस्टिक्स, एक व्हड सिद्धी बी योगीक बी कशी भ्रमित करता. म्हणजे माया बद्दल म्हाका सांगा, देवाला एक बहिरंग शक्ती बद्दल म्हण हे क्वेश्चन विचारता. तेन्ना अंतरिक्षा म्हणले एक ऋषी त्यांनी तिसरेच क्वेश्चन आन्सर करता ते. तेन्ना हे देवाला एक भ्रमित शक्ती, बहिरंग शक्ती माया, हे मस्त एक व्हड रोल आमगेल जीवनांत, आमगेल भौतिक जीवनांतू आणि आमगेल आध्यात्मिक जीवनांत बी हाचे प्रभाव पडता. शास्त्र सांगितलं असा भगवद्गीतांत, माया एक देवाले दिव्य माया अध्यक्षेन प्रकृती, एक दिव्य शक्ती देवाले न हे एक बद्ध जीवाक हे हे कन्सोर्ट आमगेल एक नॉलेज आमगेल ज्ञान असा आणि देवाला एक कसं ना संबंध असा आमगेल सांगतीक ते एक कवर कन्सोर्ट आमगेल स्पिरिच्युअल आयडेंटिटी. आम्ही कशी आम्ही एक आत्मा म्हणले आमगेले एक ज्ञान म्हणले हे मायादेवी आम कसं करता कवर करून सोडता. हंगा सांगितलं असं माया माया म्हळे कसं नाही, माया मीन्स दॅट विच इज नॉट, ते कसं ना ते माया म्हळे री आम्ही एज्युम करतात, आम्ही लेखतात आम्ही हे जग असा हे परमनंट म्हण लेखतात, जाल्यार हे परमनंट नाही, हे अशाश्वत. हे शरीर आमगेल परमनंट म्हण लेखतात, जाल्यार हे शरीर एक दिवस वचून नाश जावचे आसा. आणि हे जग रियल म्हण लेखतात, ह्या कसं असा वट्टू रियल असा म्हण खडे रे अनुभवान कळता हे अनरियल, हे रियल नाही. एक्चुअली रियल म्हळे खंय देवाल धामांत असा हे, आणि हे कायमचे इटर्नल म्हण लेखतात. हे भौतिक जगत आम्ही शाश्वत म्हण लेखतात ती, जाल्यार हे पेरिशेबल आमगेल शरीर उरो आमगेले खंयचे एक वस्तू उरो हे जगांत, हे भौतिक जग प्रत्येक एक ने एक दिवस नाश जावचे आसा, एक ने एक दिवस एंड जावचे आसा. हक्क म्हणता ती माया. हे खरे आशिल्ले आम्ही तक नमगनात, हे खंयची नाही म्हण पळय त्याचे आम्ही नमगतात, ते माया. हे माया कसं करता, हे देवाल बहिरंग शक्ती, कृष्णाल बहिरंग शक्ती हे भौतिक जगतांतू जीवाक बांधून सोडता. आणि तो भगवद्गीतान सांगितलं असं, दैवी एष गुणमयी मम माया दुरत्यया माये मामेव ये प्रपद्यन्ते माया मे ताम तरंती ते. त्यावेळेला ऑलरेडी हांव डिस्कस केल्या की हे तीन गुण आहे भौतिक जगताचे, सत्वगुण रजोगुण आणि तमोगुण. हे तीन गुणांतू हे जीवाक बांधून घालतात. हे गुण म्हळे कसं नाही, हे गुणा म्हळे रे संस्कृतान गुण म्हळे एक दोरी. दोरी आम्ही पळयलो उरतले, दोरी केन्ना सिंगल उरना, सूत सिंगल उरता, दोरी पळयला ट्विस्ट उरता तांतू भितर. एक दोरीन कमीन कमी तीन दोरी मेळून ते केल्लो उरता. तशीच हे गुण त्रिगुणा, तीन गुणा रजोगुणा तमोगुणा सत्वगुणा, हे तीन गुणांना हे भौतिक जगत केल्या आणि जीव कंटिन्युअस हे तीन गुणांत येता उरता. आम्ही अनुभव केल्लो उरतले, केन्ना केन्ना आम्ही मन शांत उरता, एकदम खुशी खुशी उरता ती. भक्ती करका, अरे हांव जप करका, हांव ते करका, हांव सेव करका म्हळे एक उत्साह उरता. केन्ना केन्ना आमकां एकदम पॅशन उरता की अरे हांव ते करका हे करका, हांव पयशे कमोवका, नाजाल्यार हांव हे बिझनेस करका, नाजाल्यार हांव भौतिक जगता बद्दल एकदम पॅशन उरता. तशी रजोगुणांत आमी येता ती. केन्ना केन्ना इग्नोरन्स, काय करचें मन ना म्हाका, बरे न्हीद काडया म्हण दिसता. अशी एक तीन गुणारे आमी हांतू बंद जाल्लो उरता. आता हे तीन गुणांतू भायर येवची कशी, भायर येवका म्हण असले याची भक्ती करता, देवाल भक्ती करता. कशी भक्ती करता, एक योग्य गुरुले आश्रय घेवका, ते योग्य गुरुला आश्रयांतू आम्ही भक्ती करता म्हणून आम्ही सांगितलं असं. आता आम्ही ऑलरेडी डिस्कस केल्या की भक्ती कशी करते. प्रभुपाद स्वामीन आमकां शिकवण दिल्या की आम्ही हरिनाम जप करका, देवाक भोग लावून प्रसाद म्हणून
आम्ही स्वीकार करून सद्दां आम्ही प्रसाद खावका. आमगेल एक मन, एक आमगेल अंतर, आमगेल एक आत्मा, आमगेल एक हृदय शुद्ध जावका म्हण असले री आमकां प्रसाद खावका, देवाले नाम जप करता, शास्त्रांत आम्ही वाचून घेवन अर्थ करून घेवका आम्ही कोण, देव कोण, देवाल आनी आमगेल मध्य कसो संबंध असा, आम्ही कसले हे जग रायल्या ती, आम्ही कशे करून हे जगांतल्यान भायर पडका, कसले भायर पडका, हे जगा भायर कसं असा, अनेक व्हड जग असा, आध्यात्मिक जग. तेवट्टू आम्ही भक्तीन तू भक्ताले संग घेवका आणि शिकका भक्तीन कशी करका, कशी हे करका. आता आम्ही विंगड विंगड प्रकाराचे भक्त पळयले, तशीचे भक्ताले एक स्वभाव एक गुण आम्हाला कशी उरका, ते कशी करून आमगेलो तू ते गुण हाडोवन घेवका. मोठ्ठू करून आम्ही केन्ना भक्ती करता ती तेन्नाची आहे भक्ती एक एक मार्ग आम्ही मायान तुलेन भायर पडचे. हे मायान तुलेन देवाल एक माया शक्ती, देवाल एक बहिरंग शक्तीन तुलेन आमी भायर पडका म्हण असले रे आमकां भक्ती करचे मस्त आवश्यकता असा. आणि एक योग्य गुरुले आश्रय घेवन तांगेले एक दीक्ष घेवन तांगेल संगतीक आम्ही भक्ती कशी करचे म्हण शिकून शास्त्र वाचून तांगेल एक मार्गदर्शनारे शास्त्र हांगा सांगिल्लो असा भक्तीन तू आम्ही स्वतःच केन्ना कशी करचे ना. एक भक्ताले, एक शुद्ध भक्ताले, एक गुरुले आश्रयांतू तांगेल मार्गदर्शनांतू प्रत्येक वस्तू आम्ही हांगा शिकता आणि ताजे पालन करता. केन्ना आम्ही आणि भगवत धामाक वचचे तितले आमगेले आम्ही पात्र ते आम्ही हाडून घेवका. तेन्नाचे आम्ही हे एक मायाच बंधनांतून मुक्त जावन भगवत धामा पावचे येता. भगवत धामान तो कसल आनंद, कसले एक देवाल संगतीक स्वतः एक सेव करचे, थंय प्रत्यक्ष जावन देवाल सेव करचे, ते एक आनंद पावचे. हांचेवरी एक सांगल्या वैकुंठ म्हणून ते कुंठ ना, ते कष्ट ना, हांगचे त्रास, हांगचे दुःख, हांगचे शोक, हांगचे चॅलेंजेस काही ना. असल वर्ल्ड असल जगत आम्ही इमॅजिन केले रे कितलं सुखमय उरतले. ते पावका म्हण असले रे आम्ही थोडे तरी कष्ट पावका. हे भक्तीन तू केन्ना केन्ना आमकां बोर जातले, नवे केन्ना आळसेपण येतले, नवे केन्ना आनी कसले एक समस्या येतले लायफान, चॅलेंजेस येतले की भक्ती करच्याक बी कष्ट जातले, जाल्यार आम्ही दृढ जावन भक्ती करका, भक्ताल संग करका आणि भक्तीन तू मुखार वचका. आणि हे माया देविनान तुल्यान भायर पड.